रस्तारा भेटैतां बलिदान सर्वेस्परा कृपेच्या सागरा मानून घे आराधन जीविताकान सेवून आत्मिक पोषण जोडून स्तुती तुझी गायता मोगा सेवेंची येवन आमकां सोपून दिवून पावन जावच्या काशेता सर्वेस्परा मोगाच्या रस्तारा भेटैतां बलिदान सर्वेस्परा कृपेच्या सागरा मानून घे आराधन बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमचे सुम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त ते मोगाळ बाबा बहिणीनो या येव क्रिस्ताच्या मेसा बावरी हे कुटुंब सावन आम्ही संगता जमल्या. आज पवित्र सभा सद्या काळाचो 18वो आयतार आचरण करता. आयची देवस्तुती आमकां जेजू ख्रिस्त सावन आसा जिविताचो वंडो वा येव क्रिस्त खाणा विशयाच्या वयर नियाळूंक आमकां उलो दिता. येव क्रिस्त जावन आसा आमच्या आध्यात्मीक जिविताचें खाण. येव क्रिस्त आमचें जिवीत पोसता, आमचें जिवीत स्वादी करता आनी भाग्यवंत करता. येव क्रिस्त सेवले आमची भूक थांबयता मात्र न्ही बगार आमी जेजू सांगता एक जावन आमचो भावार्थ आमी सडयताव. येवक्रिस्तांतल्या जेजूक सेवक आमचो अत्रेक सोडोवन दी आनी तशेंच आमचो भावार्थ तीर जावन दी म्हणून आमी मागया. आज पवित्र सभा सांजुवां वियेनीचो आयतार आचरण करता. सांजुवां वियेनी याजकाचो पात्रोण जावन आसा. याजक जावन आसा देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थ. याजक नासतना सक्रामेंत ना, पवित्र सभा ना. देखून आमचें जिवीत अर्थ नातले बरी जाता. त्या देखून याजकां पासून आमी मागया याजकाच्या मिसा वावरांत प्रोत्साह दिया, तांकां सांगातपण दिवया आनी तशेंच आमच्या कुटुंबांनी आमच्या पवित्र सभेंत देवापणी फुलोवन दी आनी तशेंच सोडोवन दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. पवते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. हांव पातकी सरपदेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडां विसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या बसत बगेन सुद्दां समकामरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करतून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर,
सोमिया काकृत महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गींच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकडता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फूर्ता सोमिया देवा देवाचे शेडे तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थुया सर्वेस्परा तुझ्या सक्रांक पाव तुका उलो मारतिल्यांक सदां दुलो बॅन वागय तुवें आमकां रचलाय आनी तुमचो आमकां सांबाळटाय जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तुमचो सांबाळ हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे स्वयं पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजोड चलयता सुस्नच्या सुस्ना आमेन. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप सगळी इस्रायल परजा मोइजे आनी आरोना विरोध शीन उलोवंक लागली तांणी म्हळें इजिप्तांत मासान भरलेल्या आयदनां भोंवतणी बसून पोटभर उंडो खावन आसतना सर्वेस्पुराच्या हातान आमचो जीव काडिल्लो जाल्यार बरें आसतें ह्या सगळ्या जम्यान मोरचे खातीर तुमी आमकां ह्या अरण्यांत हाडल्यांत सर्वेस्पुरान मोइजेक म्हळें हांव तुमकां सर्गार थावन उंड्याचो पावस धाडटलो हर एक दिसा लोक आपलो दिसपडटो ग्रास एकठांय करूंक भायर वचूं ती म्हजो कायदो पाळतात वा ना म्हूण पळेवंक हांव हे परी तांची परिक्षा करतलो हांवें इस्रायेलींचो शीन आयकला तांकां अशें सांग दीस बुडतना तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां ददोशी उंडे खावंक मेळटले तेन्ना हांव सर्वेस्पर तुमचो देव म्हण तुमी म्हाका वळखतल्यात सांज जातना लोवे उबून आयले आनी तांणी तंबाची सगळी सुवात भरली सकाळीं तंबा भोंवतणी दवाचें धंपन पडिल्लें दवाचें धंपन भायर वेतस अरण्याचे भुंयचेर रव्या परी कितें बारीकस दिश्टीक तांकां पडलें तें बर्फाच्या पिठा भाशेन दिसतलें इस्रायेलींनी तें देखतस तांणी एकामेकाक म्हळें मान हू म्हणजे हें कितें तें कितें म्हूण तांकां कळीत नासलें मोइजेन तांकां म्हळें हो तो उंडो
सर्वेस्परान तुमकां खावंक दिता तो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. जे कितें आमी आयकलां आनी आमी समजल्या, जे कितें आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां, तें आमी आमच्या मुखले पिळगेक सांगतेल्या. सर्वेस्पराचें व्हडपण, ताची पदवी आनी ताणें केल्ली विचित्र कृत्यां आमी वर्णितेल्या. सर्गीचो उंडो सर्वेस्परान आमकां दिलो. इतलें आयकुनी मळबाच्या कुपांक ताणें आज्ञा दिली. अंतरणाची दारां ताणें उगडली. ताच्या काना जेवणाक पावसा परी मन्ना ताणें धाडले. सर्गीचो उंडो ताणें तांकां दिलो. सर्गीचो उंडो सर्वेस्परान आमकां दिलो. सर्गीचो उंडो सर्वेस्परान आमकां दिलो. सां पावलून एफेसगरांक बरयल्या पत्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, सौम्याच्या नांवान हांव तुमकां सांगतां, तुमी ह्या फुडां अणभवार्थ्या बरी जियोवचें न्हय. तांचे चिंताप सार नातलेलें. तांच्या गिन्यानाचेर अंधकार पडला. पूण तुमी क्रिस्तांतावन घेतली शिकवण आसली न्हय. दुबावाविणें जेजूच्या सता प्रमाणे तुमकां परगटणी केल्या आनी शिकवण दिल्या. तशें आसता तुमची आदली साल सांडून आपल्या खोट्या वंदवण्या वरवीं तुमकां नासाक व्हरून पावयता तें पोरणें व्यक्तित्व तुमी काडून उडयजय. तुमचें अंतस्करण आनी तुमचें चिंताप नवें जायजय. देवाचें प्रतिरूप कर्ण रसिल्लें नवें व्यक्तित्व म्हणजे जिवनांत दिसता तें नितीवंतपणाचें आनी देवभक्तेचें नवें व्यक्तित्व तुमी नेसजय. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. Alleluia, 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 Alleluia. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोवे आसो. सांजुवां परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या.
जेसू जावं ताचे शिस जावं थंय नातले ते पळयवन लोकूस दोनीर सोडलो आनी जेसूक सोदीत कफरनावाक आयलो. जेसू लोकांक सरोवराचे पेले तडीर मेळ्ळो तेन्ना ते ताचे लागीं म्हणाले, मेस्त्री, तूं हांगा केदाळा आयलोय? जेसून जाप दिली, सतस हांव तुमकां सांगतां, म्हाका तुमी सोदतात तुमी कुना देखल्यो देखून न्हय, बगा ददोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून. नास जाता तसल्या खाना खातीर तुमी वावुरचे न्हय, बगार वावुरा तुमी ससणीक जिणेक बाळतात तसल्या खाना खातीर. हें खाण मनशा पूत तुमकां दितलो, कित्याक देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या. तवळ तांणी जेसू लागीं विचारलें, देवाक मानवतात तसल्यो करण्यो आदारूंक आमी कितें करूंक जाय? जेसून ताका जाप दिली, देवान धाडलेल्याक तुमी सतमानी जाय, हिस्स ताका मांडटा ती करणी. ते ताका म्हणाले, तशें जाल्यार आमी पळोवन तुका सतमनीशें तूं कसली कुना कर्ण दाखयताय, कसली करणी तूं करताय? ताणें तांकां सांगलें, उंडो खावंक दिलो म्हूण पवित्र पुस्तकी सांगले प्रमाणे आमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मान्ना केल्लें न्ही. जेजून तांकां जाप दिली, सतस हांव तुमकां सांगतां, सर्गीचो उंडो मोयसेन तुमकां दिवंक ना, बगार करो सर्गीचो उंडो म्हजो बाप तुमकां दिता. कित्याक सर्गींत हांव देंवता आनी संवसाराक जीव दिता, तसो देवाचो उंडो. तांणी म्हणलें, सैबा हो उंडो आमकां सदांच दी. जेजून तांकां सांगलें, हांवूच जावन आसा जिविताचो उंडो. म्हजे सशी येता तो केदींच बुकेवचो ना, म्हाका सतमनता तो केदींच थाणेवचो ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. हांवच जावन आसा जिविताचो उंडो. हो उंडो खाता ससनाक बाळटलो. येवख्रिस्तचे सुतें मोगाळ भावा भयणीनो, अमेरिकेच्या एल साल्वादोरांत 1960 इसवी थावन 1980 इसवी पर्यंत क्रिस्तांक भोव कठीण रितीन धार्मीक आनी शशान भोगूंक मेळ्ळें. तांच्या साराकारान जायत्या धार्मिकांक आनी तशेंच भाव भयणीक क्रिस्तांवाक देश वचोंक थारायलें. जायत्या याजकांक जिवेशी मारलें, लगाड काडलें आनी कैद केलें. जायत्यो इगोज्यो पुटयल्यो आनी त्या इगोजे भितर आसल्ल्यो मुर्त्योय नाश केल्यो. तबेर्नाकलांत आसलो तो पवित्र कुंभार अपवित्र कर्ण भस्म केलो. आनी ह्या वेळार ऑस्कर रोमेरो आपले प्रावतपणाचें मिसांव जारी करता. सरकाराचें आक्रम धोरण खंडन करता. मानवीय संविधाना हक्काची बद्दची हक्कां प्रतिपादन करता. निरपराधींनी रगत वाळचें सोमानय म्हणून वार्तापत्रिकेनी आनी तशेंच रेडियोंत तसो प्रतिभटनाचो ताळो आयकतात. निर्गतिकांची आनी तशेंच कश्टांत आसलेल्या लोकांची भेट करता. निरपराधांनी वाळचें तें रगत आनी तशेंच दुश्कर्मणी घालचे ते मार, निरपराधी घालचे ते मार पळोवन तो असहायक जाता आनी बेजाराय तो पावता. आनी ह्या वेळार तो निराश जावन तो गेस्त बसता आनी थोड्याच दिसांनी ताका बंदितांत सुटका मेळटा. 1980 इसवेंत मार्चाच्या 24 तारखेर सर क्रिस्तांव भाव भयणीक एकठांय करून उक्त्या मैदानार तो मिसाचें बलिदान भेटयता. आनी मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना तो आपल्या प्रसंगांत अशें म्हणटा, आमी सत्ता खातीर, निती खातीर, न्याय खातीर आमी झुजोंक जाय. सरकाराचें अक्रम धोरण आमी खंडन करूंक जाय. संविधानाची मानवीय बद्धतेची हक्कांचें प्रतिपादन आमी करूंक जाय. आमी मेल्यारी आमकां पुना जिवनपण आसा म्हणून आमकां बरोवचो आसा, भावार्थ आसा.
येवकरिस्त तावन खंडी जावन आमकां बोळ मेळटा. येवकरिस्त जेजू आमकां सकत दिता म्हणून आपल्या प्रसंगांत तो सांगता. आनी वायन आनी उंडो, वायन उकळिल्ल्या तोवळो हें प्रार्थना म्हणटा आसतना त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता म्हणलें प्रार्थना म्हणटा आसतना दुश्कर्मी थावन गुळ्यांचो शिवर पडटा आनी एक गुळो वचून ताच्या माथ्याक आपटता आनी थंयसर रगत वाळटा. रक्ताच्या कोंडांत आपलो जीवस जेजूकुस तो अर्पून तो दिता. तशेंच ऑगस्टाच्या 26 ತಾರೀಕೇತಾವನು 28 ತಾರೀಕೆ ಮನಸ್ಸರು 2008 ಇಸ್ವೆಂತ ओरिसाच्या खंडामलांत जाल्ली ती गडितां तुमी जाणा आसोंक पुरो. ओरिसाच्या क्रिस्तांवाच्या वयर दोगदोणी जाल्ली ती तुमी जाणा आसोंक पुरो. मुलभूतवादी पाळयो सरळां आनी तशेंच साबलां खाण घेवन क्रिस्तांवाच्या वयर धाड घाली. जायत्या याजकांक जिवेशी मारले. 92 क्रिस्तांव भाव भयणीक जिवांत उलपायले. 100,000 क्रिस्तांवांची घरां नास केली आनी भस्म केली. एका कॉन्स्टेबल क्रिस्तांव कॉन्स्टेबलाक पुरुशां व्हरून ताका जिवांत उलपायले. 50,000 लोक आपल्या बाबार्थ पसत आपली भूंय बाटां सांडून आपली आस्त सांडून रानाक थंयसर ती धांवली आनी रानाच्या मोल्यांनी ती लिपोवन ती रावली. थंयसर तांणी आसरो तांणी घेतलो. थंयसर खाण पिवन नासतना ती व्हडली थोडी खाण पिवन नासतना मरण पावली. तरी जाल्यार तांचो भावार्थ तांणी जिव धरलो. आनी थोडी आजुनी कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पांत आसरो घेवन आसात आनी थंयसर याजाक मेसाचें बलिदान भेटोवन आसात. एक दीस याजकान मेसाचें बलिदान भेटोवन जाल्ल्या उपरांत विचारलें, येवकरिस्तचें बलिदान भेटयल्ल्या उपरांत तुमच्या जिवितांत कितें घडटा? आनी त्या वेळार ती म्हणूंक लागली, येवकरिस्त जेजू तावन आमकां बोळ मेळटा. येवकरिस्त जेजू तावन आमकां सकत मेळटा आनी आमचो भावार्थ जिव उरला म्हणून तांणी सांगलें. खंडी जावन मोगाचें न्हू आजुनी तांचो भावार्थ जिव उरला म्हणून सांगीत. 1990 इस्वेंत इराक आनी तशेंच इराणा मदें गल्फ वार जाल्लें तुमी जाणा आसोंक पुरो. जायत्या क्रिस्तांवाक दग दिलें. जायत्या गर्भस्थांचे आटाविटे केले आनी थोड्यांक गडी पार केलें आनी तशेंच थोड्या नर्सांक बंदेंत घालें. तांचे पासपोर्ट खाण घेवन ते उलपायले आनी थंयसर आसलो एक पास्टर थोड्या क्रिस्तांवाक एकठांय करून अंडरग्रावंडांत ताणें मिसाचें बलिदान ताणें भेटयलें. हें पळोवन दुश्कर्मींनी तांकां जिवेशी मारलें आनी थंयसर रक्तपात जालो आनी आपलें सगळें जिवीत तांणी देवाक समर्पण दिलें. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, जेजू क्रिस्त जावन आसा जिवीत असो उंडो. सर्गींत हांव देंवोन आयिल्लो उंडो. हो उंडो खाता ससनाक बाळटलो. जेजून म्हणलां आयच्या वाचपांत, हांव जावन आसा जिवीत असो उंडो. जेजू क्रिस्त खरो उंडो जावन ह्या संवसाराक देंवोन तो आयलो. आम्हा सर्वांक जिवीत ताणें दिलें. जेरुसलेम शहरांत खरो उंडो जावन तो चल्लो. 2000 वर्सां पाशार जाल्यार आजुनी ह्या पवित्र सक्रामेंतांत तो वस्तीकर आसा आनी तो म्हणटा, हांव तुमचे सांगता सदां काळ तुमचे सांगता हांव आसतलो. अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगता हांव आसतलो. आनी आजुनी ह्या पवित्र सक्रामेंतांत तो वस्तीकर आसा. उंडो एक मनशाची एक मुळावी वस्त जावन आसा, एक मुळावी गरज जावन आसा. उंडो नासतना आमकां ह्या संवसारांत जियोंक साथ दिना. उंड्या थावन आमकां सकत मेळटा. उंड्या थावन आमकां बोळ मेळटा. काम करूंक गाम पिळून काम करूंक आमकां उंडो सेवल्यार मात आमकां सकत मेळटा. जेजू क्रिस्ती खरो उंडो जावन ह्या संवसाराक तो आयलो. बंदेंत आसल्यांक सुटका ताणें दिली. दंडसितल्यांक चवकसाय ताणें दिली आनी शोशणांक वळख जाल्ल्यांक स्वतंत्र ताणें दिलो. देवाचें उतर ताणें परगट ताणें केलें. कोडकारांक ताणें नितळ ताणें केलें. शतापदीच्या साकराक ताणें बरें ताणें केलें आनी तशेंच शिमोनच्या सासूमांयक ताणें बरें ताणें केलें. मोने उलयशें ताणें केलें. तोंड्यांक चलशें ताणें केलें. कुड्यांक दिश्ट ताणें दिली आनी तशेंच दंडसितल्यांक चवकसाय ताणें दिली.
12 वर्सांच्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक ताणें गुण ताणें केले. जायराच्या दुवेक जिवंत उठयलें. विधवीच्या पुताक जिवंत ताणें उठयलें. हळ्ळ्यांनी सरोवराच्या देगेन तो गेलो. देवाच्या उपादेशा विशीं, देवाच्या राजा विशीं, देवाच्या मोगा विशीं ताणें समजोनी तांकां दिली. पातक्यां सांगता तो जेवलो. पातक्यांच्या घरा तो गेलो. पातक्यांचो सोयरो जावंक तो पेवलो. आनी लोकांच्या वयर तो बिरमो तो पावलो आनी म्हणा लागलो, गवळी नातिल्ल्या शेळ्या बरी ती शिंपण केल्यात म्हणून तांचे वयर तो बिरमो तो पावलो. एक गवळी तो जावंक तो पावलो आनी खरी धाकवाल जावंक तो पावलो. बापाचो मध्यवर्ती जावन दायळचो सागोर जावंक तो पावलो आनी खालतेपणाचो गुर्त जावन देवाक विधेय जावन तो चल्लो. 5,000 लोकांक फकत 2 मासल्यांनी आनी 5 उंड्यांनी ददोशी जेवण ताणें वाडलें आनी म्हणा लागलो, सर्गींच्या संवसाराच्या काना पासत तुमी वावूर नाकात, बगर सर्गींच्या काना पासत तुमी वावुरा म्हणून तो म्हणा लागलो. आनी सर्गींचें तें खाण जावन आसा आमचो जेजूस क्रिस्त, जेजूसचेंच मांस आनी रगत जावन आसा. आनी आयच्या वाचपांत आमी आयकलें, जो कोण म्हजें मांस आनी रगत पियेता ताका सासणीक जिवीत मेळटलें. जिविताच्या उंड्या विशीं सा ऑगस्टीन भोव आपुरबायेन उल्लेख करता. पयले सुवातेर तो म्हणटा, जेसू जावन आसा जिविताचो उंडो. देवान मनशाक कूड दिल्या, देवान मनशाक आत्मो दिला. कुडीक संवसाराचें खाण समाधान दिता आनी आत्म्याक सर्गींचें खाण समाधान दिता. आनी तेंच खाण जावन आसा जेजूचें मांस आनी रगत. दुसरें जावन तो सर्गीं थावन देवून आयलोलो उंडो. फिलिपकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 2 6 9 म्हणसर आमी आयकता. जेजू क्रिस्त देव तरी, देवाचो पूत तरी सर्गीं दळबा सांडून ह्या संवसारी तो देवून तो आयलो. सर्गीं हांव देवून तो आयलो आनी आमचे खातीर तो कुर्सार तो मेलो आनी आमकां ताणें सोडवण ताणें दिली. खरो उंडो सावन ह्या संवसाराक देवून तो आयलो आनी संवसाराचें रूपच ताणें बदलिल्लें आनी आम्हा सर्वांक सोडवून ताणें दिली. आनी तिसरें जावन हो उंडो खाता ससनाक बाळटलो. जेजून म्हणलां, हांव जावन आसा जीव आनी जिवीत, हांव जावन आसा जिवीत आनी पुना जिवंत कोण. जो कोण म्हजे तें विश्वास दवरता तो केदींच मोरचो ना, बगार तो ताका ससनीक जिवीत लाभतलें. ससनीक जिवीत देवा थावनच मेळटा. ससनीक जिवीत जेजू थावन मात्र आमकां मेळटा. हें जिवीत जोडीचें तर आमी देवाचो सांगतपण आमी जोडूंक जाय. जेजूचें मांस आनी रगत सेवले द्वारे आमी ताचें तें एक जावंक आमी पावता आनी जेजूच्या आमी मिस्तेरांत आमी वांटो आमी घेता. जेजूच्या पुर्णाचें आमी भागीदार जावंक आमी पावता. आनी चवथें जावन संवसाराक जिवीत दिवचें जेजूचेंच मांस आनी रगत. कालवार दोंगरार अपराधांच्या कुर्सा वयर जेजू क्रिस्तान आपलीच कूड ताणें मोडून ताणें दिली. निमाण्या ब्रेस्तारा दिसा आपल्या धर्मदूतांक सांगलें, घेया म्हजी कूड, घेया म्हजें रगत म्हणून. सुमी दुसऱ्या दिसा आपणाचीच कूड ताणें मोडली. लोकांच्या बाचावे खातीर, आत्मे बाचाव करचे खातीर आपणाकच मोडोवन ताणें दिलें. लोकांच्या मोगा खातीर आपणाकच ताणें बलिदान जावन ताणें भेटोवन ताणें दिलें. आनी 5वें जावन जेजूचें मांस आनी रगत सेवले वरवीं जेजूच्या सांगता तो जियेता. जेजू म्हणटा, जो कोण म्हजें मांस आनी रगत पियेता तें जियेता आनी बाप म्हजें तें जियेता. खंडीत जावन मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जेजूचें मांस रगत सेवले वरवीं आमी जेजू तें एक आमी जावंक पावता. जेजू सांगता रावोंक ताची दैवीक सकत आमचें तें वाळटा. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, युक्रिस्त जावन आसा आमच्या आध्यात्मीक जिविताचें एक खाण जावन आसा. आमी युक्रिस्त सेवले वरवीं आमच्या जिवितांत खरी बदलावान घडटा. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता, इस्रायलचो लोक इजिप्त गांवांत निर्गमन जाल्ल्या उपरांत मारुभुमींत 40 वर्सां म्हणसर तांणी केलें. आनी पैन करता आसतना तांकां कितेंच खावंक जेवंक मेळोंक ना. ह्या वेळार मोइसे विरोध, देवा विरोध, आरोना विरोध पुरपुरोंक लागले. आमी इतल्या वर्सां इजिप्त गांवांत आमी आसल्या थंयसर आमकां मांस
आनी जायतें खाण आमकां मेळटलें पूण हांगासर आमी कश्टांत आसा हांगा कित्याक तुमी अन्न आमकां सोडलां म्हणून ती देवा विरोध पुरपुरूंक लागली आनी मोयसे देवा कडेन तो विश्वास तो दवरता देवा कडेन तो मागता आनी म्हणटा देवा तांचे वयर तूं बिरमोत पाव आनी देव तांचेर बिरमोत पावन सर्गेंत तावन तो मान्ना तो दिता आनी तांकां आशिर्वादीत करता आनी मारुभुमींत पयन करता आसतना मान्ना दिवन तांकां तो बसता आनी बसयल्या गांवाक तांकां पयन करूंक तांकां साध्य जाता आनी आयच्या वाचपांत आमी आयकता इतलेंच जेजू म्हणटा हांव जावन आसा जिविताचो उंडो हो उंडो खाता ससनाक बाळटलो आमी ताचें मांस आनी रगत सेवले द्वारे आमी भगेवंत आमी जावंक पावता व्हरती मनशां आमी जावंक आमी पावता सांव पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 11:27 वळींत आमी पळयता जो कोण पावो नासतना उंडो खाता सोम्याच्या कांसलींतलें ते पियेता ते सोम्याचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांक जावंक पावता ताची आमी जडती करूंक जाय उपरांत जडती केल्या उपरांत सोम्याचे रगत आनी ताची कूड आमी सेवंक जाय जो कोण समजो नासतना कितेंच समजो नासतना सोम्याची कूड आनी कालसींतलें रगत पियेता तो आपलीच ख्यास्त खाता आनी तशेंच आपलीच ख्यास्त तो पियेता जितले पावटी तूं उंडो खाताय जितले पावटी सोम्याच्या कालसींतल्यान तूं पियेताय सोम्याची जो मिस्तेर दुखत्यान म्हणल्यार बरी तूं परगट तूं करताय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आमी ह्या संवसारांत यात्रेक आनी पैनरी जावन आसा बसयल्या गांवाक म्हणजे सर्गेच्या राजाक आमी समकून आसा सर्गेच्या राजाक आमी चलता आसतना जेजूचें मांस आनी रगत आमी सेवन आसा जेजूचें मांस आनी रगत आमकां सासणीक जीव दिता आमी जेजूचें मांस रगत सेवले दुरी आमच्या जिवितांत 3 संगत्यो आमच्या जिवितांत घडटात पयले सुवातेर येवकरिस्त आमकां जिवीत दिता जुवांच्या वांजेलांत आयच्या वांजेलांत अध्याय 50 वळींत आमी पळयता ताचें मांस आनी रगत पियेल्या करीत आमकां सासणीक जिवीत मेळचें ना जेजू क्रिस्त जावन आसा जिवंत देव जिव्या देवाचो पूत जावन आसा ताचे तावन आमकां सासणीक जिवीत आमकां लाभता दुसरें जावन येवकरी सेविल्ले द्वारे आमचें जिवीत स्वादीक जाता म्हणजे आमी जेजूक सेवले द्वारे आमी येवकरिस्ताची मनशां आमी जावंक आमी पावता आनी सांव पावलो बरी आमी जियेना बगर आमी क्रिस्त संगी आमी जिवन आसा म्हणून उसारूंक आमी शकता आनी तिसरें जावन येवक्रिस्त तावन आमकां सासणीक जिवीत आमकां लाभता आमी पळयता मोयसेन अरण्यांत इस्रायल घरांक मान्ना दिलें पूण ती मरण ती पावली पूण जेजूचें मांस आनी रगत सेवल्यार मात्र आमकां सासणीक जिवीत लाभता जेजू क्रिस्त जावन आसा देवाचो पूत तो सदांच आमचें तें जिवन आसा मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आज आमी सांजुवांव वियेनीचो आयतार आमी आचरण करता सांजुवांव वियेनी याजकांचो पात्रोण तो जावन आसा पवित्र सक्रामेंता मुखार बसून लोकांच्या पातकां खातीर तो मागा लागलो लोकांच्या परिवर्तना खातीर तो मागा लागलो कुमसाराच्या सक्रामंतांत 18 वरां तो बसून लोकांच्या आत्मेच्या बरेपणा खातीर तो मागा लागलो आनी वर्त्या रितीन म्हणले बरी मिसाचें बलिदान ताणें भेटयलें मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आज याजकांचो दीस आचरूंच्या संदर्भार याजकां पसत आमी मागया याजकां विशांत आमच्या कुटुंबांत आमी बरें उलोवया याजांक आमी सांगतपण दिवया याजाक जावन आसा देवा आनी मनशां मदलो एक मध्यस्थ जावन आसा एक देवान विंचून काडलेलो एक व्हरतो व्यक्ती तो जावन आसा याजक नासतना सक्रामेंत ना पवित्र सभा ना त्या देखून आमचें जिवीत अर्थ नातलें बरी जाता त्या देखून मोगचें याजकांच्या मिसावांत आमी सांगतपण दिवया प्रोत्साह दिया आनी तशेंच आमच्या कुटुंबांत आमच्या पवित्र सभेंत आमच्या समाजेंत देव आपोनी फुलोवन येवन दी आनी सोडून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आमेन बाबर्ताची उत्साहानी आमी करया सत्मंतान देवा सर्पदरा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्त ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्या जो पवित्र गर्भे समोलो आमकां मेळटा जन्मलो 5 पिलाताने कसले
कुसा जडलो तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो तो मेल्ल्या मतें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो परतून जिवन जलो सर्गा सडलो सर्प दितरा देव बापाच्या उजव्या बसला तेंच्या जेवणी मनशी बरोवंक येतलो सतमंता पवित्रत्म्या कथोलीक पुवी सभे भक्तांचो एकता पातकांचे बक्षणे कुडीचें जीवनपण ससण्याचें जिवीत आमेन. देव सामना सामचो मोगाळ बाप आमकां राखता आमकां सांबाळटा आमकां पोसता तसो मोग दयाळाय भुगुल्ली आमी आमची सर मागणी ताच्या पांय तळार आमी दवरया. मोगळ्या बापा पवित्र सभा सोलून वरच्या सर्व आमच्या आत्मीक वडिलांनी तांकां दिल्ल्या मिसांव जेजूचे कुशे प्रमाणे उदार मनान करूंक आनी तांची सेवा तांणी पेळ्याक दिवंक तुज्या पवित्र आत्म्याचे सक्तेन तांकां भरमन मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचो देश आनी समाज चलोवन वरच्या आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी तांचो स्वार्थ सांडून लोकांचे उदरगते खातीर उदार मनान वावरूंक तांकां तुजो आधार लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. विविध रितीच्या पिडेनी वळवळच्या सर्व लोकांक तुजें स्पर्श लाभोवन तांचे पिडेंतली तांकां गूण कर बरी भलायकी लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. उतर प्रायेर आनी विविध रितीन कश्टांच्या सर्व लोकांक तांच्या कश्टांतली तांकां निवारण तांचे जिणेंत तृप्ती आनी समाधान लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्व युवजनांनी जेजूचे आदर्श घेवन बरे वाटेन चलोवन बरी क्रिस्ती जिणी जियोंक तुजी कृपा तांकां लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजा भोवरी हजर जाल्ल्या आमी एका काळजाची आनी एका मनाची जावन तुवें आमकां दिल्ली देणी वेळ सकत आनी दुडू पेल्याच्या बरेपणाक करसूंक जाय जाल्लें उदार मन आमचे थंय रस म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या मोगाळ बापा पवित्र एवकरिस्तचो आनी तशेंच कुमसारी सक्रामेंताचो मोग करिशें कर. देवाच्या उतरान पोसच्या आनी तशेंच एवकरिस्ताच्या कानान आमकां पालन पोशण करच्या सर ह्या साकांचेर तुजी तराळ आशिर्वादां तूं घाल तांकां तूं गोपान तुतून दवर तांचो भावार्थ तूं तीर कर. कोरोना व्हायरसा पिडे वरवीं कश्टांच्या सो लोकांचे वयर तुजी दाराळ आशिर्वादां तूं घाल आनी तशेंच आमच्या कुटुंबाचे वयरी तुजी दाराळ आशिर्वादां वत म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सोम्या तुका आज समर्पिता जिणेर उपकार जावं दुनिया तुका आमकांच भेटोवन दिता आमकांच भेटोवन दिता. उडो आनी बदलतलो जिणी आमची पवित्र करतलो क्रिस्ता कुडीन तो वेगीच बदलतलो जिणी आमची पवित्र करतलो. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सामनन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावनी दिनी पवित्र कर
तुका आमी आतां भेटयता ते बली वरवीं आमीच तुका सदां ओंपलेलें बलिदान जावंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवा दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पतेदराणी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तय जेजू ख्रिस्त आमचे समया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो. ओ कायदो नितीसांनी आमच्या फायद्याचो संसासरा पर्या सोडून सुफळ आमकां मेळच्या. जेसून आमकां आपल्या कश्टा मनसो उगदास कोडून दवरलो. आपल्या धर्मदूतां बराबर निमाण्या जेवणा बसलो तेन्ना जेसून कत नासलेल्या मेंढऱ्यान तुका आपल्या चीस भेटोवणी केली. असो तो जालो तुका मांडटा तसली संपन्न वाकणीची बली. ह्या वर्त्य संस्कारान तूं तुजे पचेक पोसता आनी तिका पवित करता. हे तरेन एकेच प्रितमेच्या सगळ्या मनशाक एकाच भावार्थान तूं उजवाडायता आनी एकाच प्रितीमोगांत एकवटायता. देखून आमी तुजे कृपेची गोडसाण साकून पुनः जीवन जेजू सारकी जावच्या. ह्या विची जेवणा वांटो घेवन लागीं सरताव आनी आतां सगळींच्या दुता संगती प्रितुमे निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा करूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमयाची जो क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरून सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पवची. तेच बरी जेवण जाताच ताणें कास घेतली. तुका नव्या दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी ससनी कराराचें रगत पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशा पासो तें वरवतलें. हे म्हज्या उगदसा करात. Bawarto so good परगटूया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणसो आनी पुनः जीवन पुनः आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची खालचो तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा पेटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे ह्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय.
पुन्हा जीवन पुन्हा सोबरू सुदारून मेल्ल्या त्या आमच्या भाव बहिणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरी देवाचे मे संगती भगवंत जुझे, भगवंत धर्मदत्ता, भगवंत फ्रांसिस असिसी, भगवंत क्लारा, भगवंत पियो आनी भगवंत आंतोनी आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची संगता तुजी महिमा गवोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंद आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन आमेन आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घेवन मनोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां काडलें पडों देव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे बागन आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशणांत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदा काकुळतीं सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबर्तेचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येतनी राजोर चलयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदां काळ तुमची सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. माया मगसो गुस्सावन एकामेका शांती दियात. शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पोस्सो जेजू क्रिस्त सर्गींत हांव देवोन आयलोलो उंडो आम्हा सर्वांक सासणीक जिवीत दिवचो. पळया देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना, पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. जोरस्तार सोम्या तूंच म्हजो आदार. तूंच म्हज्या काळजांत सोम्या सदांच कर बिडार. जिविताचो उडो तूं सर्गीत हांव देवलोलो. सासणीक जीव दिवच्याक बापान तो धाडलोलो. तुजे लागीं येता तो
रसनार सोम्या तूंच म्हजो आदार तूंच म्हज्या काळजान सोम्या सदांच कर भिडा. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या सर्गींच्या देण्यावरील तुवें आमकां नव्या जीवन आनी गटायन भरलाय. सर्गींचे वाटे सदांच आमकां राख आनी अशें ससण्याच्या सुखाक आमकां फावय, हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोवे आसो आनी सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून या क्रिस्तचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी मोन म्हजे उपकार तुजो बावडून भरला व्हडा आनंदान. गीता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या मासान तुझ्या म्हाका पोशीत केलाय देखून अर्गा तुका सोमिया. काळजान म्हज्या तुझे बिडार केलाय देखून अर्गा तुका सोमिया. अर्गा दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. बगेन पुरुषाचे गुरुवेन निवारक आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.